तेरेखोल डिझल सोंपिल्ल्यान फेरीबोट व्हांवली अरबी दर्याच्या दिशेन अँकर घालून आडयली फेरी. कोस्टल पुलीस पोर्ट कॅप्टनाच्या बोटींनी पॅसेंजरांक केले साल्वार. टेंडर काडिनासतना 50 कोटीच्या कला अकादमीच्या कामाचेर बीजेपीचो म्हणयारो सावियो रॉड्रिगीजाचो आक्षेप. मुख्यमंत्र्याक टॅग करून कामाच्या पद्दतीचेर केलो प्रश्न. गोंयच्या मिनेरांच्या नांवार आशिल्ली परंपरागत लिजा 6 जून मेरेन खाली करूंक गोंय सरकारान दिल्ल्या अर्दी आड मिनेरांनी हायकोर्टात घाल्ली याचिका भायर. लिजा सरकारा कडेन. झेडपी उमेदवारी अर्जांची विस्कटावणे उपरांत 16 उमेदवारी अर्ज घेतले मानून रेईश मागुशाक 4, कुठ्ठाळे 4, दवर्ले सगळ्यांत चड 8 अर्ज. बीजेपी, काँग्रेस, आप 9 अपक्ष रिंगणात. गुजरातात 36व्या नॅशनल गेम्सात गोंयाक दुसरे पदक. पेंवपा सर्तीत शृंगी बांदेकराक कांश्या पदक. सांग्यार IIT सुवातेर जमावबंदी विरोध करतल्यांची दाण्यार निदर्शनां. आमदार म्हणटा पिकावळ दाखोवन स्वताक शेतकार म्हणटात, जमिनी परिस्थिती भलतीच. 37व्यो नॅशनल गेम्स गोंयांत जातल्योच म्हूण स्पश्ट खेळां मंत्री गोविंद म्हणटा 12 ऑक्टोबराक सुरतांत 36व्या नॅशनल गेम्साचो समारोप सुवाळो. फ्लॅग घेवंक गोंयाक आमंत्रण. सरकार तुमच्या दारी उपरांत आता मंत्री तुमच्या दारी. मंत्री गोविंद साश्टी, रवी सांग्यार आनी निळखण पावलो मुरगांवां. वेंचणूक नासतना खंय सरकाराचो स्तुत्य उपक्रम. मेरशे जंक्शनार अटल सेतूच्या ग्रेड सेपरेटरात आडकल्ल्या कामगाराक केलो साल्वार. क्रेनीच्या आदारान देंवयलो. फाटल्या म्हयन्यांत दाबोळे अशीच आडकल्ली बायल. कुडचड्यार माड बाणसाय शूटआउट केशीक जोडून जाल्ले बेकायदेशीर रेंव केशीत पोर्ट्स कॅप्टनाची कारवाय. रेंवे सयत बुडयल्ल्या 4 व्हड्यांचो सक्षम माकनांचो सोद. देशात कोविडाच्यो नव्यो 2,500 वयर केशी. एक्टिव्ह केशी देंवल्यो 32,000 वयर. गोंयांत नव्यो 33 केशी, एक्टिव्ह केशी 161. अलवारा जमनीच्या प्रकरणात पर्ये सत्तरीची आमदार देविया राणे मेळ्ळी. मंत्री बाबूश मोन्सेराताक जिल्लोधिकारी मामलेदारांनी केशी तपासच्यो म्हूण बाबूशाचे निर्देश. शिवसेनेच्या धनुषबाणावेल्यान ठाकरे सेना आड शिंदे सेनेचे झूज. बहुमताच्या नेटार शिंदेचो चिन्नाचेर दावो. वेंचणूक आयोगान उद्धवा कडच्यान मागली शेनवार मेरेन जाप. नावेली साखळे विविधा परिवाराची 25 वर्सां. विविधाचे संघटन सामाजीक वावराची तुस्त. विविधा दिसाच्या सुवाळ्यात सर्तीचे जैतिवंत विविधाच्या म्हालगड्यांचो भोवमान. मध्य प्रदेशांतल्या चिता पुनर्वसन प्रकल्पाचेर नजर दवरूंक केंद्राचो 2 वर्सां खातीर 9 जाणांचो टास्क फोर्स. कुनो राष्ट्रीय पार्कांत नामिबियाचे चिते कशे जुळोवन घेता जातलो अभ्यास. ज्ञानवापी मशिदींतले शिवलिंगाचे कार्बन डेटिंगाक विरोध करपी मुस्लीम याचिकादारा कडच्यान वाराणसी कोर्टान मागली जाप. केस 11 ऑक्टोबराक. कर्नाटकात बिदरांतल्या मशिदीत जमाव घुसून पुजा, दिल्यो घोशणा. कर्म करतल्यांक धरूंक मुस्लिमांची शिटकावणी. आतां मेरेन 9 जाणांक उखल्ले. झांसी बबीनाथ फील्ड फायरिंग रेंजीत फायरिंग प्रॅक्टिस करतना T-19 रणगाड्यांचे टँक बॅरल फुटून 2 जवान सोंपले, एकलो जखमी. मुंबय एका गुदावांतल्यान 120 कोटी रुपयांचे मेफेड्रॉन ड्रग जप्त, 6 जाणांक अटक. एकलो एअर इंडियाचो आदलो पायलट. गुजरात जामनगर ड्रग्स केशीची लिंक सोदतना कारवाय. टीव्ही आनी फिल्म इंडस्ट्रीचो फामाद ज्येश्ठ कलाकार 79 वर्सांचो अरुण बाली काळाच्या पडद्या आड खूब तेंप आशिल्लो दुयेंत.